जेजून आपल्या शिशांक म्हणलें, कोरेस कोरी हांव तुमकां सांगतां, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता। जी कोण आपल्या जिवाचो मोग करतात ते आपलो जीव इबाडटात, आनी जी कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो देस करतात ते आपलो जीव सासनीक जिविताक सांबाळटात। कोणूय म्हज्या सेवा करता जाल्यार तांणी म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजी सेवकूय आसतली। कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार म्हजो बाप तांकां मान दितलो।